सगळे गोंयचे सगळे चेअरपर्सन्स आणि सीसीपीचे मेयर मिस्टर रोहित मोन्सेरात, त्यांचे कडेन आयज चर्चा आमी केल्या. पूर्णपणे meeting with all the CEOs आमी मिटींग आमी घेतल्या आनी you can come, young man, come. So basically यार यार सगळे, सो बेसिकली आमी सगळे चेअरपर्सन कॉन्फिडन्सान घेवन आनी देशाचे प्रधानमंत्रीचे एक vision to create green lungs within urban areas आनी अर्बन सिटीचे भितर आमी कशें करूं शकता, मागीर तेंचे सजेशन घेवन तेंची जी कल्पना आहा त्या माध्यमांतल्यान ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. कारण हे ग्रीन हब हे मस्ट ग्रीन हब न्हू, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इंटिग्रेट करून, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे डिपार्टमेंट ऑफ सोशल फॉरेस्ट्री, त्याच बरोबर आमचे एक्सपर्ट, आमचे पीसीसीएफ आहा, प्लस आमचे सुजीत कुमार डोंगरे आहा, प्लस आमची पुराय टीम आनी आमी कशें फुडें व्हरूंक शकता. एक टीम प्रत्येक मुन्सिपालिटीन आमी करतले अंडर the chief chairperson. आयज आमचे सीसीपीचे मेयर आहा, तेंचे बी एडवायस घेवन तेंची विचारधारा कितें आहा आनी आमी पूर्णपणे पाठिंबो दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसो. ग्रीन लंग थियरी आनी गोवा एक आदर्श राज्य जावंक जाय आनी हें कशें करपाक जाय, जी सुद्दां कडेन जे कितें पयशाच्या माध्यमांतल्यान आमी तांकां बॅकअप करूं शकता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटचे बॅकअप करूं शकता आनी जे तेंच्या मनान आहा तेंच्या बद्दल, तेंचो शहर, तेंची एरिया, तेंच्या मनान जे कितें विचार आहा ते कशें फुडें व्हरपाक आमी फेसिलिटेटर म्हणून आयज सरकार काम करतले. हो सरकार तेंचो सरकार आहा. सरकाराचो कसो उपयोग करून घेवन जाय, आमी कन्सेप्ट तेंचे फुडें दवरूंक शकता. लास्ट कन्सेप्ट इम्प्लिमेंट फुडें कशें व्हरपाक जाय, तेंच्या माध्यमांतल्यान फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी ह्याच तरेन अर्बन डेव्हलपमेंट आनी सगळे सीईओज आनी chairperson every alternate month, every month एक एक दोन वरां तरी आमी बसपाक जाय, म्हणजे तेंचे सगळे इशू टायम टू टायम आमी ते रिजॉल्व करूं शकता आनी ह्या तरेन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसा.